प्रभू श्री रामचंद्राचे जन्मस्थान अयोध्या अवधपुरी आणि गेली 500 वर्सांचो संघर्ष आणि आयज जातले फाल्यां जातले अशा पद्दतीचे जवळ जवळ 5 लाख लोक जे आसात त्या मंदिरा खातीर जे आसा तांच्यांनी आपले जल्म जो आसा थंय दिल्लो आसा आणि ह्या सगळ्यांच्या लढाईच्या आधाराचेर त्या सगळ्या हुतात्म्यांच्या आधाराचेर आयज आमचे मोठे मंदिर भव्य मंदिर जगातले एक फामाद मंदिर म्हणून जे आयज त्याचो प्रभू श्री रामलला जो आसा त्याचो प्राण प्रतिश्ठेपनेचो महोत्सव जो आसा तो 22 तारखेक जाता आणि आयज पासून अयोध्येक ह्या सगळ्या स्थापनेची प्रक्रिया जी आसा ती सुरू जाल्लेली आसा 16 जानेवारी आणि 22 तारखेपर्यंत सगळी चलतली. ह्या सगळ्या हेतून मांद्रे गांवचो वांटो आसचो. मांद्रे गांवचे सगळे राम भक्त जे आसात ते देशभक्त जे आसात ते एकत्र जावचे. तेजे प्रमुख जे आसात ते दाजी आसगांवकर हेच्या नेतृत्वा सकयल आमी सगळे जाण आणि गांवचे आमचे माननीय प्रथम नागरीक ॲडव्होकेट अमित सावंत सरपंच यांच्या नेतृत्वा सकयल आमी गांवच्या सगळ्या लोकांक आव्हान करता महिलांका युवांका की ह्या गांवच्या उत्सवान आमी मांद्रे गांव जो आसा एक अवधपुरी अयोध्या नगरी आणि रामनाम जप अख्ख्या गांवांत चालू जावचो सगळ्या घराघरांनी अशा पद्दतीच्या योजनेचो प्रयत्न सगळ्या घराघरांनी वचून आमी अयोध्येच्यान आलेले अक्षता आमी सगळ्यांनी सरपंच पंच असे सगळे नागरीक ह्या सगळ्या राम भक्तांनी वचून सगळ्यांना निमंत्रण दिलेलं जे अयोध्येच्या अक्षता येयल्या ते दिल्या तेजें निमंत्रण दिलां. राम मंदिराचो फोटो जो आसा तो सगळ्या घरांनी पावयलेलो आसा. अशी जागृती जी आसा ह्या सरपंच आणि दाजी यांच्या नेतृत्वा सकयल आमी सगळे कार्यकर्त्यांनी काम केलेलें आसा. सो तेचो एक मोठो भाग जो आसा तो 22 तारखेचो आसा. ह्या 22 तारखेक हांव मांद्र्याच्या सगळ्या नागरिकांका परत एकदा आव्हान करता नम्र विनंती करता की ह्या अयोध्या जी आसा जी युपीक आसा तशाच पद्दतीचें वातावरण तेंच्यांनी मांद्र्यान तयार करपा खातीर सगळ्यांनी सहभाग जसो दिवचो अशी एक विनंती हांव मांद्र्याच्या वासियांका करता. धन्यवाद. गोविंद आसगांवकर यांच्या अध्यक्षतेखाली गांवांत बैठक आफयली. त्या वेळाचेर आमी जी आमची देवस्थानां आसा त्यांच्या काही ग्रामस्थांक आमी आमंत्रीत केल्लेले. आमच्या गांवांत राम मंदिर आसा आस्का वाड्या हांगा पुरके वाटेचो त्या वाड्याचेर तेंचो कार्यक्रम अखंड कार्यक्रम त्या वाड्यार चालू आसा. त्याय कार्यक्रमाक आमी वचून सहभाग दर्शयतले. हनुमान मंदिरांतल्या लोकांनी हांवें सांगलें की आमी थंयसर हो आमचो जप 24 तास अखंड जप आमी चालू दवरतले. सो आमचो इतलोच विशय आसा की प्रत्येक वाड्याचेर आमचे जे वाड्या वॉर्ड आसत 11 वॉर्ड आसत प्रत्येक वॉर्डात ह्या कार्यक्रमाचें औचित्य साधून प्रत्येक वाड्याचेर प्रभू श्री रामचंद्रां खातीर एक कसलो ना कसलो कार्यक्रम जावपाक जाय आनी सगळी कडेन चालू आसा. आमी दिंडी ती थंयच्यान स्पेशली कित्याक म्हटलें कित्याक थंयसर त्या रामनाम जपाची सांगता जातली 12 सुमार. ताच्या उपरांत महानैवेद्याचें आयोजन केल्लेलें आसा सगळ्या भावीक भक्तगणांक राम भक्तांक आनी ते नैवेद्य जाल्याच्या नंतर थोडोसो विसावो घेवन थंयच्यानच आमी रॅली काडटले दिंडी काडटले. सो तेका लागून त्या देवळांतल्यान तो कार्यक्रम थंयसर जाता. नाजाल्यार रॅली जी आसा पळय मोटरसायकल रॅली ती रॅली संपूर्ण गांवांत भ्रमण करतली. ती रॅली सावथ वाड्याच्यान श्रीदेवी भुमिका देवस्थान मंदिरान देवीचें दर्शन घेवन थंयच्यान स्टार्ट जातलें आनी परतून थंय समाप्ती जातली आनी थंय स्नेह भोजन जातलें. सो कार्यक्रम असो ना की एकाच कडेन जातलो थंय जातलो. रामाच्या देवळान जातलें आमी थंयसर वयतले सगळे जाण जी आमची संपूर्ण टीम म्हणजे दाजीच्या नेतृत्वा सकयल जी टीम काडलेली आहा ते सगळे जाण आमी थंय वचून सहभागी जातले. कार्यक्रम जे आते कार्यक्रम ठरलेले आसत जसे आता आपले सरपंच अमित सावंत हांणी सांगलेले आहा. एक सगळे बांद्रेवासियांक आव्हान ज्या 22 जानेवारी ह्या दिसा आपल्या घराकडे उत्सव जावचो तसोच देवस्थानांनी प्रत्येक वाड्याचेर उत्सव जो आहा तो मोठ्या संख्येन मोठ्या भावनेन हो उत्सव जावचो. तसोच संध्याकाळच्या सत्रांत प्रत्येकान आपल्या घरात किमान 5 दीप जे आहात ते दीप हे पेटोवचे आणि तसेच मंदिरा भोवती हो दिपोत्सव जो आहा तो दिपोत्सव करचो. जय श्रीराम. जय श्री. ह्या रॅलीन तुमचे पार्टिसिपेट कितले आसतले? पार्टिसिपेट संपूर्ण गांवांतलो जो युवा वर्ग आसा तांकां आमी आमंत्रीत केल्लेले आसा. प्रत्येक वाड्यावयल्या सगळ्या ग्रामस्थांनी जबाबदारी घेतलेली आसा. देवस्थानाक सांगलेलें आसा. प्लस जे विविध संप्रदायाचे लोक आसात पद्मनाभ संप्रदाय म्हण नरेंद्र महाराज संप्रदाय म्हण किंवा इतर संप्रदायाचे जे लोक आसात तांकांय आमी आमंत्रीत. इवन आतां आमच्या मठान जो कार्यक्रम जाता मठाचे जे मराठवाड्या हांगासर जो मठ आसा इवन
हातून सिद्धारूढ संप्रदायाचे ते जे भावीक भक्तगण आसा तांकांय आमी आमंत्रीत केल्लेले आसा आनी खास करून युवा वर्गाक आमचे प्रभू श्री रामचंद्राचो इतिहास कळपाक जाय आनी तांकां लागून तांकांय आमी सगळ्यांक विनंती केल्लेली आसा की जास्तीत जास्त युवा वर्गाक ह्या संपूर्ण कार्यक्रमांत सहभागी जावन आमचे जे गेली कित्येक वर्सां म्हणटात आमी कितलींशींच वर्सां जावन गेली की आमी मंदीर बांदता अशें आज बांदतले फाल्यां बांदतले पण आयज म्हणटात तशें भारत देशाचे माननीय पंतप्रधान श्रीयुत नरेंद्रजी मोदीजी हांच्या उपस्थितीन हो येदो व्हडलो कार्यक्रम अयोध्येक संपन्न जाता आनी ताका लागून आमी ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लेलें आसा आनी आमचो खास म्हटल्यार आमी महिलांकाय आमंत्रीत केल्लेले आसा कित्याक संपूर्ण ग्रामदैवते कडेन दिपोत्सव आमी करतले सांजच्या वेळाचेर आनी त्या दिपोत्सव केल्ल्याच्या नंतर आमी एक किर्तनाचो कार्यक्रम प्रभू श्री रामचंद्रांचे किर्तन हांगासर आयोजीत केल्लेले आसा.